किरण संसारा परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर या जाऊं कमचे कारण तत्वांची धाव पावो कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा खर गावान गाव दैवीक मिसाळ हाडू देसा हसले जाऊं तचे पोवीत ना हसले जाऊं तचे पोवीत ना कार्मेल किरण कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर या जाऊं कमचे तारण मग अच्छा नो देव असो मनीस ह्या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्त मग असो स्वागत प्रावेदेच्या जिणेचेर एक मटवी सुकण्या नजर साडे तीन वर्सां इज्रायलान दुकाळ पडलो आनी ह्या दुकाळा वेळार सुमार 500 महिने एलिया प्रवादी बाळासरशी नासलो आनी 3 वर्सां झारेफाताचे विधवेगर आसलो ह्या 3.5 वर्सांनी इज्रायलांत कितें घडलें एलिया प्रवादी इज्रायलांत आहाब मुखार व्हडलें चॅलेंज घालून गेल्लो ताच्या उपरांत थंयसर एलिया प्रवादी दिसना देव ताका नपयस करता आनी ह्या 3.5 वर्सांनी देवी थंयसर खंयच्याच खबरेक वसना अशें म्हणटना देवान अशें केल्ले वरवीं कांयपणी सार्थकपण जालें गी कांयपणी बदलावण इज्रायलांत आयली गी आहाबाक ताची सूख कळ्ळी गी इज्रायलांत बाल देवाचें आराधन रावलें गी बिलकूल ना ते देखून देव एलियाक परत पाटी हाडता आनी राय ताका पळयन म्हणटा आपले इज्रायलाचें कर्ग मग अशें न्हू 3.5 वर्सां इज्रायलांत दुकाळ पडलो जाल्यार थंयसर आहाबाक आनी लोकांक व्हडलें कांय विशेश थंय घडिल्लें ना बदलावण कित्याक गे म्हळ्यार ते बालदेवाचें आराधन करनच आसले जावं परत दुकाळ आसलो पूण तांकां व्हडलो फरक कांय दिसलो ना म्हूण दिसता आनी त्या वेळार आहाबान कितें केलें एलिया प्रवादी थंय तो नपयस जाल्लो कोणाकय मेळनातलो पूण आहाबान ताची सोदना रावंक नात
हर एक राष्ट्र राष्ट्रांस राज्य राज्यांसन ताने सोदना के लिए एलिया क्या एलिया मेलो जैर तो कि करो कहित ना पुण खरी तो गलो जैर थर एलिया तक दिष्टि पड़ना आ देखो ना हर एक राष्ट्र को हंगसर एलिया ना मन संगला ती सोपत घे आसले जर सोपत घा उपरान्त जर एलिया प्रवादी राज्य राष्ट्र मेलो जैर खंडित जान राज्य अधिकारीक मरण की शिक्षा खंडित आसताना साढ़े तीन वर्स गेली राय आता इल्लो सुखंक घाला क्या मेरे दूख वड़पड़ो पावस नास्ताना कितें सुदाक नास्ताना कष्ट नासत खाणा वरवी ना आनी ह्या वेळा तसो आप्त शिस ओबदिया ताका आपयता आनी म्हणता राय आमच्या घोड्यांक आनी कचरांक खाण आनी उदक खंयसर मेळटा म्हणून पळोवन ये पळया राय सगळ्या राज्याचो राय राष्ट्राचो राय आपल्या लोकां बसत कितें करचें म्हणून चिंता प्रा चड आपणाच्या घोड्याक कितें मेळोंक ना कचरांक कितें जाय म्हणून सोदून वचोंक ओबदियाक धाडता ओबदिया आनी आहाब दोगी दुसऱ्या दुसऱ्या भागांनी वेता आसतना ओबदियाक एकचणे एलिया प्रवादी दिसता साडे तीन वर्सां एलिया प्रवादी कोणाच्या दिश्टीक पडनासलो एकच पावटी हाच्या मुखार दिश्टी पडता आसतना ओबदिया एक पावटी विस्मीत जाता आनी एक पावटी भियेता आनी ओबदिया बेश्टो सामान्य मनीस न्ही कित्याक म्हळ्यार आहाबा सांगता आसल्यार बालदेवाचें आराधन चलून आसल्यार ओबदिया देवाक सर्वेस्परा देवाक निजा देवाक निष्ठावंत जावन जियेल्लो कित्याक म्हळ्यार ताणें सुमार शंबर प्रवाद्यांक देवाच्या प्रवाद्यांक लिपोवन दवरले तांकां आसरो दिल्लो तांकां रक्षण दिल्लें तांकां खाणा जेवणाची विलावरी केल्ली पूण आहाब सांगता तो काम करतलो आतां एलिया प्रवादी ताका दिश्टी पडटना एलिया म्हणटा आळे ओबदिया तूं वस आनी तुज्या धनयाक सांग हांव आयलां ओबदिया धांवता गे सांगोंक खंड जावन आसना कित्याक तो म्हणटा आळे साहेबा तुजेर पात येवंक जायना कित्याक त्या दीस तूं आयलोय व्हडलें कितें सांगलें आनी थंय हांव धांवलोय लिपलोय कोणाच्या दोळ्यांक दिसनासलोय आनी आज येवन तूं परतून सांगताय वसोन धनयाक सांग हांव वसोन सांगीत जाल्यार पयलेंच सगळ्या राष्ट्रांक सोपूत काण घेवन रायान कन्फर्म केलां की एलिया खंयसरी ना म्हणून आतां हांव वचून ताच्या लागीं सांगीन जाल्यार एखाद्या वेळार तूं ताका हांव आपोवन हाडून येताना तूं हांगासर ना जाल्यार खंडी जावन म्हाका वर्णाची शिक्षा मेळटली देखून म्हज्यान सांगूंक जायना पूण एलिया सांगता ना हांव हांगासर रावता तूं वचून आपोवन हाडून ये आनी आहाब धांवता आपल्या धनिया सरशीं आहाब सरशीं आनी आहाब केदळा येवन एलियाक पळयता राय म्हणटा तूंच गितो इज्रायलाचें कर्ग आहाबाक एलियाक पळयता आसतना कसलीं भुगणां आयली आयलीं जावयात एकच जाण एक दीस आयलो आनी व्हडलें चॅलेंज घालून गेल्लो साडे तीन वर्सां नाथल्लो आनी आतां परतून आयला आहाब कितें चिंता निजाय की आहाबाक एलिया कसलो मनीस म्हूण समजोंक वचना कित्याक तो त्या प्रमाणे इज्रायलाचो देव म्हणून कित्याक वयर दवरता आनी कित्याक असले पुरो प्रवाद करता म्हणून समजोंक ना ताचे प्रकार एलिया प्रवादी एक रॅलिजियस फॅनॅटीक म्हळ्यार एक संप्रदायवादी आहाबाक ताची सूख खंडी जावन ताका वळखूंक जावना कित्याक तो एक राय एक सगळ्या राष्ट्राचो राय म्हणटा आसतना सक्कड परजा ताची सक्कड लोक तसो आनी ताणें हर एका लोकांक तांकां कितें पसंद आसा तें ताणें ताका अवकाश करून दिवचे तशें म्हणटा आसतना राय आहाब चिंता इज्रायलाच्या लोकांक निजा देवाची पुजा करूंक कशी अवकाश दिला गे त्याच प्रमाणे हेरांक बालदेवाचो बालदेवाचें आराधन करूंक अवकाश करून दिला तशें म्हणटा आसतना आहाब चिंता हांव विशाल मनाचो उदार मनाचो ब्रॉड मायंडेड ताचे प्रकार एका रायान ब्रॉड मायंडेड जावन आसाचे विशाल मनाचो जावन आसाचे सगळ्यांक सांगाता हाडूंक सगळ्यांक सांगाता दवरूंक हे प्रकार खरेचें पडटा अशें म्हणटा आसतना सर्वेस्पराच्या आराधनाक कितलो मान मेळटा गे तितलोच मान बालदेवाकय मेळटा आनी आज आमी म्हणटा नाम हलावू देवरोबने देव एकलोच नांवां मात्र वेगळीं त्या देखून आमी एकामेका सौहार्दतेन जियेचें जाल्यार हें सगळें सांगत हाडीचें म्हणून आयच्या सबार लोकांची थोड्या याजकांची थोड्या बिजनेसकारांची थोड्या शिकोवप्यांची परिगत अशीच आसा एक नीस देव वेगी नेंगी म्हणलें जायतें कन्फ्युजन आसा पूण एलिया हांगासर आहाब मुखार रावन सांगता इज्रायलाचें खर्ग हांव न्हय इज्रायलाक खर्ग हाडून आयलो हांव न्ही बगर तुमच एक व्हडलें खर्ग कित्याक इज्रायलाक एक राय जावन तुका नेमाक केल्लो सर्वेस्परान दुसरे कोणेय न्ही
तूं ह्या इज्रायलाचो राय जाल्यार सर्वेस्वराचो एक प्रतिनिधी. त्या देखून जे कितें सर्वेस्वरान तुका सांगलां तें तुवें करूंक जाय. तें तुवें करूं नासतना तुवें सगळ्या इज्रायलाक स्कांदल केलाय आनी सगळे इज्रायलाक वस्टून सोडलाय. त्या देखून तूं म्हजे प्रास 10 वांट्यांनी ओडलें खर्ग. पूण मगाचे न्हू हांगासर येलिया की आहाबाकी कितें जाय आसलें, निमाणें कितें जाय आसलें? शांती. आहाब चिंतलो हांवें सगळ्या धर्माच्यांक सांगत हाडल्यार सगळ्यांची कितें गरज आसा ती समजून तांकां मेस्वशें हांवें सल्ल्यार राज्यांत राष्ट्रांत शांती उरता. पूण आतां ही शांती जोडी जी जाल्यार दोगांयनी झुजाक देवाजेस, दोगांयनी झूज मांडीजेस. आनी येलिया हांगासर आसा झुजोंक. येलिया ताचें मौन घट्ट करून आयलां, हांव फायनल जावन निमाणे फावटी झुजतांच ह्या विशांत, स्वता खातीर हांव झुजतांत. ही शांती मेळ्ळा जी जाल्यार एक नीज सत आसा जे म्हणून हांव झुजतां म्हणून तो आयलां. आनी हें झुजा थळ उबें जाता कार्मेल दोंगरार. कार्मेल दोंगरार येलिया आनी बाल प्रवादी राय आहाब आनी जेजेबल तांकां सगळ्यांक घेवन थंयसर तो वेता. आनी थंयसर पयल्यान उतरांचें झूज जाता. उतरांनी तो सत्राय दिता वा उतरांनी जें कितें ताका पयलें संदेश दिवंक जाय तो पयलें दिता. तो म्हणटा थंयसर जमल्ल्या सर्व लोकांक, इज्रायलाच्या सर्व लोकांक, रायांक आनी हरियकल्याक, कितलो तेंप म्हूण तुमी कुंटावन वेतात, कितलो तेंप म्हणून तुमी दोनी पांय दवरून वेतात? तुमी दोगां धनयांची सेवा करूंक जायना, मगर एकच धनयाची, एकच निजा देवाची पुजा करूंक जाय. त्या देखून आज तुमी निचेव करा. खंयचें जाय जें म्हणलें पयलें निचेव करा आनी स्वतंत्रपणे जियोंक प्रयत्न करा. आनी ताचे उपरांत येलिया प्रवादी एक व्हडलें चॅलेंज तांचे मुखार दवरता. येलिया प्रवादी म्हणटा तुमी एक वेदी बांदा आनी त्या वेदीचेर देवाक, तुमच्या देवाक, बाल देवाक बली जावन पाड्याक चडया. आनी ताच्या उपरांत ताका उजो दिनाकात बगार तुमच्या देवाची स्तुती करा. आनी ताच्या उपरांत पळया तुमचो देव तुमच्या बलयेचेर उजो धाडन ती ग्रासीत जाल्यार खंडी जावन तुमचो देव आसा, अस्तित्वांत आसा म्हूण पातयव्या. हांव ही तशेंच करतां, म्हजी वेदी हांव मांडटां, ताचेर बली चडयतां. आनी जर तर म्हजो देव उज्यान ती बली ग्रासीत जाल्यार तवळ तुमी समेस्तांनी म्हज्या देवाक नमस्कार करूंक जाय. आनी हांगासर चॅलेंज सुरू जाता. आनी ह्या वेळार बाल प्रवादी सुमार 450 बाल प्रवादी 450 सांगात येतात, वेदी बांदतात, पाड्याक चडयतात आनी थंयसर स्तुती गायन सुरू करतात. कितें सगळें केलें बालाक तांणी आपोवंक, व्हडल्यान बोबाट घालना आपयलें, स्तुती केली, नाचले आनी दनपार पर्यंत इतलें सगळें केल्यार कांयच घडनातल्या वेळार तांकांच तांणी कातरून घेतले. आनी हें पुरो केल्या उपरांत येलिया प्रवादी तांकां पळोवन हांसता आनी तांकां चड आनी चड तामाशे करता. आनी निमाणे तांचे जावन कितेंच घडनातल्या वेळार येलिया प्रवादी थंयसर पडोवन आसली, म्हळ्यार आहाबान आनी बाल प्रवाद्यांनी थंयच्यो वेदी एक आनीसा देवाक सर्वेस्वराक बांदलेल्यो वेदी तांणी फोडून उडयल्ल्यो. आनी आतां येलिया ती वेदी बांदून हाडटा आनी थंयसर त्या वेदीचेर एक पाडो न्हिदयता आनी त्या वेदी भोंवतणी एक कणी खणून तांतू बरें भरून उदक भरता. वेदीचेर उदक घालता, पाड्याचेर उदक घालता, अशें सगळें संपूर्ण तरान ही वेदी थंड केल्या उपरांत येलिया प्रवादी देवा लागीं मागता. कितें म्हूण मागता? तीन संगती ताणें मागल्यो. तो म्हणालो सर्वेस्परा तूं इज्रायलाचो देव. दुसऱ्यान तो म्हणालो आनी हांव तुजो प्रवादी. आनी तिसऱ्यान तूं जिवंत आसाय आनी ह्या लोकांक पाटी हाडोवंक तूं पेसाडताय म्हणलें ह्या सगळ्या इज्रायलाक समजोवन दी. आनी तो मागणें करन आसतना एकसणे उजो ह्या बलयेचेर पडलो आनी संपूर्ण तरान जावंक पुरो इटो, जावंक पुरो फातर, जावंक पुरो तो पाडो, जावंक पुरो थंय आसलें उदक संपूर्ण थरान त्या उज्याच्या जिबांनी ग्रासून सोडलें आनी थंयसर उरली धूळ मात्र. थंयसर उदक आसलें म्हणून तसली खुरू सयत नासली. थोडे बरयणार म्हणटात जावंक पुरो हें एक नैसर्गीक घडीत घडलें थंयसर. कित्याक म्हळ्यार खंयसरी इतलीं वर्सां दुखोळ पडिल्ल्यान
इतले ड्रायनेस थंय आसले आनी खंयसर येल्या प्रवादी ही वेदी बांदून थंयसर इतलें थंड उदक आनी बरें आसले वेळार पावसाचीं खुणां आयलीं आनी त्या वेळार जगलाणें त्या वेदीचेर मारलें आनी सगळें भस्म जालें म्हणून. पूण म्हाका चलो हें त्याच घडये त्याच जाग्यार गडाचें जाल्यार खंडीत जावन ह्या प्राकृतीक गणिता फाटल्यान येल्या प्रवादीचें मागणें आसा. आनी येल्या प्रवादीच्या मागण्यान असलें एक गणीत सगळ्या इज्रायलाक पळोवंक मेळ्ळें आनी अशें ह्याच वेळार देवाची महिमा तांकां दिश्टी पडली. पूण म्हाका चलो हांगासर येलियाची जीख खंयच्यान जाता पूण आसा. खंडीत जावन उजो पडोन ती बली ग्रासून गेल्ल्यांत न्ही, तेदें व्हडलें आजाप इज्रायलान देखल्ले वरवीं न्ही, मगार तें नीज ताची जीख आसली त्या परजेन देवा थंय फाट येवचें. नीज देवाक वळखोन त्या लोकांक फाट येवचीच व्हडली जीख येल्या प्रवादीक. ताणें कितें केलें, लोकांक कितें केलें? लोक उद्गारलो आनी म्हणालो सर्वेस्परस खरो देव, सर्वेस्परस खरो देव. आनी हें उतरांनी ताणें सांगलें जाल्यार कर्ण्यांनी ताणें कितें केलें? कर्ण्यांनी येल्या प्रवादाच्या उतराक लागून त्या 450 प्रवाद्यांक ताणें धरलो आनी तांचो संहार करून सोडलो. अशें तांचे थंय लोकां थंय आयिल्लें परिवर्तन नीज जावन येल्या प्रवादीची जीक जाल्ली. For 14 years we have longed for this gift of a child. We have Emmanuel with us. We especially thank our Blessed Mother for having brought us to infant Jesus. Jesus bal kam cher besaun gharai kam che magne. I am Joel Xavier Fernandez. This is my wife Michelle Claire Fernandez and our child Emmanuel Luke Fernandez. We come from Bombay, from Ghatkopar. Our parish there is Infant Jesus Church and we stay here at our Kalpane Kulshekar, which is our ancestral home. We've been coming here to Infant Jesus Shrine every year whenever we come to Mangalore. And one of the most ardent desires and our petitions and our intentions has been for a gift of a child. For 14 years we have longed for this gift of a child. And we are blessed, we have been blessed after 14 years of our marriage this year with Emmanuel Luke Fernandez. Our journey has been a miraculous journey. In the last 2 years, Jesus has called us to come to know him through his holy word, to come to know him through his sacraments, the sacrament of baptism, to renew ourselves in the sacrament of baptism, to come closer to him in the sacrament of the Holy Eucharist, especially by spending a lot of our time, our mind, our heart, our souls towards him in the body and the blood of Christ. We also were brought closer to him to the Holy Word of God. We started our journey, our spiritual journey, into receiving this gift of Emmanuel Luke by starting by the reading the Word of God. And as we read the Word of God, the infant Jesus brought us closer to Emmanuel Luke in our lives. We were also guided by the grace of the Holy Spirit to start our rosaries. Every day we started our rosaries to our Blessed Virgin Mary. And our Blessed Mother Mary brought us to the Word of God, which we received on the birthday of Saint Mother Teresa. And the word that we received was the word of Annunciation, where Mother Mary was sent to the angel Gabriel that she would be blessed with the gift of a child. And where
Mother Mary upon saying, how can this be possible that she is a virgin? And the angel Gabriel said that nothing is impossible for God. For us, it was impossible to have this child because medically we were unable to have a child and we were only guided to go for IVF. But we never went for IVF because as we felt that it was immoral and it was not spiritual for us to have a child through the IVF process. We also came closer to Jesus through the sacrament of reconciliation and penance. Twice in every month we used to go to the sacrament of reconciliation and penance. So we were in a state of grace. So we were blessed with Emmanuel Luke in December of 2000 and conceived Emmanuel Luke in 2016 during the time of the Christmas week. It was a gift from us, from infant Jesus to us. And this Christmas is going to be a very blessed Christmas for us because this time we have Emmanuel with us, besides us. We were also in our journey, our spiritual journey, the infant Jesus took us to especially pray for aborted and unborn children. He brought us to understand that we were to be praying for the souls of aborted and unborn children. So it is also a blessing for us to have Emmanuel Luke, because for every child that is born into this world, there is a child which is unborn, which has been aborted. So we earnestly prayed for these souls too. So Jesus not only brought us with the gift of Emmanuel, but also brought us with the gift of other children. Because we spiritually adopted aborted and unborn children also. We especially thank our Blessed Mother for having brought us to infant Jesus, because it was through the Holy Rosary that we were blessed with the Holy Spirit. And through the Holy Spirit, we were given the Word of God. And it was through the Word of God, we were blessed with Emmanuel. So we thank especially infant Jesus for us, for having given this gift to us. Thank you. काम चेर बेसाव घाराय कम छे मागणे तुझे परजे उदेव नाल लोई तू
या परी देव पोन सांडू नाय लोई या सो सारी